ही मेन म्हणजे जिल्हा पंचायत इलेक्शन. तातूंत मेन पार्टी ज्यो गोंयच्यो आसा तांणी आपापले कॅन्डिडेट दवरिल्ले आसा. भारतीय जनता पक्ष, काँग्रेस, MGP, आप आणि त्यानंतर NCP आणि बाकीचे आणि इंडिपेंडंट आसा. इतले वर्सां हें जें इलेक्शन आशिल्लें तातूंत मंत्री आमदार कमीत कमी भाग घेताले. आणि सुरवातीक जेन्ना पार्टी इलेक्शन आसताले तेन्ना तर आमदार तातूंत भागूच घेनाशिल्लो, मंत्री भाग घेनाशिल्लो. पूण आज जर पळयत साम दाम दंड घेवन मंत्री हातांत तलवार घेवन कोण तरी उबो रावला आनी ताका कापून उडोवपाक जाय अशा तरेन प्रचार जाता. आनी ही प्रगती आमकां आयली आनी स्टेट मशिनरी जी आसा ती सगळी ह्या मंत्र्याच्या आयकता. अशे तरेन हें करपा सारकी गरज भारतीय जनता पक्षाक आनी सरकाराक कित्याक पडली म्हजो पयलो प्रश्न. एदी मोठी गजाल जावपा खातीर हें सगळें कित्याक करचें पडलें? कारण गेली 4 वर्सां हे लोक जे काम करता 3.5 वर्सां, त्या 3.5 वर्सांत तांणी कांयच करूं ना. जे कितें गोश्टी थोड्योफार जाल्या त्यो पयलींच्या गव्हर्मेंटाच्यो. ह्या गव्हर्मेंटान डेव्हलपमेंट घेवना, ह्या गव्हर्मेंटान लाडली लक्ष्मीचे पयशे दिवना, ह्या गव्हर्मेंटान इन्फ्रास्ट्रक्चर डेव्हलपमेंट जें आसा तें मुखार व्हेलें. ती सगळी स्लो आसा. थोडी कामां बंद पडल्या पयशां लागून. त्यानंतर गृह आधार ही स्कीम फुडें वचत ना, ती बंद पडल्या. जवळ जवळ कितल्याशाच लोकांक सिनियर सिटीजन, सिंगल लेडी, विडो, हँडिकॅप पर्सन हांकां जे म्हयन्याचे पेन्शन येता, पिकअप कार, टेम्पो कार, टॅक्सीवाले, जीपीवाले, त्यानंतर मोटरसायकलवाले, रिक्षावाले आणि प्रायवेट गाडयो जे धंदे करतात तांची परिस्थिती काबार जाल्ली आसा. ते परिस्थितीन काबार जाल्ले आसा. ते लोनाक भरकटलेले आसा. पेमेंट करपा खातीर तांचे कडेन पयशे ना. आनी अशा परिस्थितीन सरकारान गेले 3 वर्सां कांयच करूंक ना. व्हेरी इम्पॉर्टंट जे मायनींग आज जाता, फाल्यां जाता, परत जाता अशें करीत 3.5 वर्सां काडली. आतांय परत सांगता की 6 म्हयन्यांत हे सरकार सांगता की 6 म्हयन्यांत मायनींग चालू करता, तेंय हांचे कडेन ना. आनी अशा परिस्थितीत जिल्हा पंचायत निवडणूक ही सेमीफायनल ऑफ असेंब्ली निवडणूक 2020 म्हाका तरी दिसता. आनी म्हाका रिक्वेस्ट सगळे मतदारांक की आतां तरी जागे जायात. फुडलें जें पावल घेवपाचें आसा तें आतां सुरवात करात. दादागिरी भयंकर जाल्ल्या. स्वता मंत्री 100 जाणांच्यो मिटिंगो काल आनी पयर सुद्दां घेतात. भायले आमचे सारके आमदार ओपोजिशनांत आशिल्ले जर मिटींग घेतात तांचे फाटल्यान स्क्वॉड जो आसता तो लायता. लोकां सांगे ब्रह्मज्ञान आपण कोरडे पाशा अशी परिस्थिती ह्या सरकाराची जाल्ली आसा. आनी ही त्यांनी ओढून घेतल्या. तुमकां सादी गोश्ट सांगता. पयरूच जी तारोलकार मगो पक्षांत आयला आनी जी तारोलकार मोठे दबाज्यान प्रचार करतालो. आजच्यान ताका स्पेशल लेटर काडून ईडी ऑफिसांत हाडून बसय सकाळच्यान आज. अशे तरेन तुमी
इलेक्शन कित्याक लडोवपाक जाय खंयच्याय सुप्रीम कोर्टाची हाय कोर्टाची सुद्दां डिसिजनां आसा की अश्यो केजी जर खंय आसत आनी त्यो जर कोर्टात आसा आनी कोर्ट ताचेर आजून पसून कांय डिसिजन जायना जाल्यार खंयच्याच डिपार्टमेंटाक ताका कित्याक कितें करपाक मेळना आज ईडी ताका आपयता आनी भितर बसयता हांव म्हणटा 3 दिसांनी ईडीन आपयता आनी ताका भितर बसयता जाल्यार कितें जातलें कितें तो कितें गोंयचोच मनीस तो ताणें एखादें कितें केलां आसत एखादें चुकूय आसत हांव ताचेर उलयना कारण तें कोर्टांत आसा पूण जो इशू कोर्टांत आसा थंय कितें जाता तें पळोवचे पेक्षा पयलींच ईडी सांगून ताका भितर हाडप आनी परत ताचेर दुसरी केस घालप हें धोरण सरकारान जें आंखलां हें विनाशकाले विपरीत बुद्धी ह्यो सरकाराचे हांव तरी म्हणटा हेका आनी आन्सर काय विनाशकाले विपरीत बुद्धी आनी हातूंतल्यानूच सरकार काबार जाता आनी त्या खातीरूच अशें फक्त हे जीत आरोलकर न्हय आज जितेर आरोलकर 10 वरांचेर ईडीच्या ऑफिसान हो 2 दीस आमचे एकामेकांक मेळपाचे दीस प्रचार करपाक मेळना आमकांय खबर आसा पूण जे घरांनी वचून मेळपाक जाय तांकां वचून मेळना आनी तें मेळपाक जायना ताणें घरांनी कोणाच्याच वचपाक जायना म्हणून हें करप हें बरोबर न्हय आनी हें करता आसतना साम दंड हे ताणी केले जाता ताणी कितें केलें जाता काल म्हाका एक कंप्लेन आयली खांडेपार ह्या भागांत एका पंचाक एका घराक 3-3, 4-4 हजार रुपया पडून दिल्या म्हणून एका घराक काल एक कंप्लेन आयला भारतीय जनता पक्षाचो पंच म्हणून आनी ताणे हे पयशे हाडून दिल्या म्हणून तुमी हें करता आनी फुडें अश्यो गोश्टी करता की दुसरो बेजबाबदार आनी तुमी बरें तें बरोबर न्हय आनी त्या खातीरूच ही पत्रकार परिशद आपोवपाक कारण आमी म्हगो पक्षान 17 उमेदवार उबे केल्या आमी मोठ्या दबाज्यान हें इलेक्शन विदीन द लिमिट्स ऑफ इलेक्शन कमिशनान जे गोश्टी आमच्या खातीर केल्ल्यो आसा ते धरून आमी केल्ले आसा लोकांक जागृताय करपा खातीर आमकां थोडें काम करचें पडलें कारण अकस्मात इलेक्शन डिक्लेअर जाले नंतर लोकांच्या मनांत जो अंधार आशिल्लो तो उजवाड करपा खातीर आमी थोडे दीस काम केलें आमी केलां पूण अशें न्हय ताणी केलें आनी त्या खातीरूच हांव सदांच पयलीं पसून म्हणटालो की इलेक्शन डेट 15 दीस पयलीं डिक्लेअर करची इलेक्शन कमिशनाक ताका जबाबदार जशें सरकार आसा तशें इलेक्शन कमिशनूय आसा अशें नोंद इलेक्शन कमिशनान घेवपाक जाय तिसरी गोश्ट अश्यो सुतोवाद येता की आमी पडल्या सुद्दां आमी आमचे जिल्ला तयार करतले म्हणजे हाचे वयल्यान तांची भाशाच कळना आज आमी जे जिल्ला 17 हातूंत जाल्यार आमचे जवळ जवळ 12 जिल्ला आमी मुखार आसा एज पर तांचे रिपोर्टा प्रमाणे पुलीस रिपोर्टा प्रमाणे 12 जिल्ल्यांत आमी मुखार आसा आनी आमकां गॅरंटी आसा हे 12 जिल्ल्या पेक्षा चड आमी 16चेर पावपाचो प्रयत्न करता पूण एखादे पावचे ना आमी 16 कडेन पूण 12 पर्यंत आमी आमचे जिल्ला 100% निवडून हाडटा आनी हे लोकांचो जय हांव तरी म्हणटा ही सुरवात जातली आनी लोकांचो जय जातलो आनी हाजे फुडें जो म्हगो पक्षाची संघटन आसा तें परत बांदपाची आमी पुराय खात्री लोकांक दिवपाचें ठरयलें आनी एक आरोप जालो म्हणजे की उदकाक आनी इलेक्ट्रिसिटी फ्री जर म्हणून आमकां कॅपेसिटी आसा मनोहर पर्रीकर मुख्यमंत्री आसतना ह्याच सुदीन ढवळीकरान 10 क्युबिक मिटर उदक पयले जे 10 क्युबिक मिटर उदक येता ते फ्री केल्ली फायल आजून PWDन पडिल्ली आसा ती मातशी कुशीन दवरली त्या वेळार नाजाल्यार ती तेन्नाच आशिल्ली आसा तपासता जाल्यार ती फायल काडून तांणी करची पयले 10 क्युबिक मिटर उदक 3 मनीस जे आसता घरांत तांकां पुरो जाता आनी ते 10 क्युबिक मिटर उदक आमी हांवें जी स्कीम केल्ली ताची फायल ऑलरेडी पडली आसा आनी फाल्यां सकाळीं आमकां जर 21 निवडून दिले आसात हांव गोंयच्या लोकांक उतर दिना 12 क्युबिक मिटर ते 15 क्युबिक मिटर पयले जे उदक आसा तें आमी फ्री दिता 177 जे आप उलयता
खंय दिल्ली दिता म्हणून आमी 200 मिटर युनिट फ्री दिवंक शकता. कारण ती बेस तशी केल्ली आसा. ताणी कितें केलां, आमच्यो जितल्यो स्किमी आसा गोंयांत आमी केल्ल्यो, हांव आशिल्लो गव्हर्मेंटा म्हणून उलयता, हांव तांच्या पार्टींत उलयना, BJPच्या पार्टींत उलयना, हांव स्वता आशिल्लो. आज पसून फिशरीज डिपार्टमेंटान हांव जेन्ना फिशरी मिनिस्टर आशिल्लो 2002-03 हायेस्ट इल्ड आमी तेन्ना हाडला आनी म्हजे बरोबर म्हातारी साळटान आशिल्लो. आय रिमेंबर. आनी आमी ज्यो स्किमी केल्ल्यो त्या वेळार हांवें म्हातारी साळटानाक त्यो आजून आसा. सोशल वेलफेरान ज्यो स्किमी आमी वाडयल्या हांवें स्वता 2009 जेन्ना हांव मंत्री आशिल्लो, मुख्यमंत्र्याच्या आदारान दोनूय कडेन मुख्यमंत्री तेन्ना पर्रीकर आशिल्लो, हांगा सोशल वेलफेअर काम करता. बसीची स्कीम म्हजी स्कीम, बशीच्यो स्कॉलाक दिल्या आमी, ती स्कीम म्हजी. तेन्ना दिगंबर कामतीन म्हाका हातभार लायलो. आनी जी फिशरीज स्कीम केले पळय तेन्ना हातभार लायलो म्हाका मनोहर पर्रीकरान आनी माथानी साळटान. कोणी करून आनी त्योच स्किमी आतां पसून चलता. ह्यांनी केल्ल्यो स्किमी न्हय, काडा आनी पळय वयल्यान ह्यांनी थोड्योश्यो गाड्यावाल्याक, त्यानंतर फुलकारांक 5,000 रुपये दिताले आमी, ते बंद केले. ह्यांनी कांय करूं ना आनी बंद केल्या. आनी ज्यो बशी सोशल वेलफेरान चलताल्यो बऱ्यो त्यो काडल्या आनी एज्युकेशन डिपार्टमेंटान दिल्या आनी ताचो बट्ट्याबळ करून उडयला. तांकां इन्शुरन्स ना, तांकां पयशे ना, तांकां कांय ना, अशी परिस्थिती. काल सुद्दां तुमी पत्रकारांनी एक न्यूज हाडल्या की आजून पसून बाजाराचे पयशे दिवना म्हणून. मित्रांनो, जेन्ना ह्यो गोश्टी सरकार करता, सरकाराच्या माध्यमांतल्यान ते मंत्री करता, तेन्ना तांणी कित्याक केल्ले हेचेर विचार विनिमय ह्या सरकारांतल्यान जायना. आनी त्या खातीरूच हे सरकार इज टोटली फेल्युअर सरकार एज ऑन टुडे. हांचे कडेन पयशे ना, कॉन्ट्रॅक्टरांक 900 कोटी रुपया दिवपाचे आसा, हे तांचेच लोक आमी उलोवपाक लागले. GSIDCचे आनी बाकीचे डिपार्टमेंटाचे जे हांव 2000 कोटी पे करपाचे आसा ते फक्त 150 कोटी पे केल्या. हांवें हें जुनाक उलयलो, जुना पयलीं उलयलो. आज जुलय, ऑगस्ट, सप्टेंबर, ऑक्टोबर जाले. आनी ही परिस्थिती जर अशीच उरली जाल्यार गोंयची वाठार जावपाक मुखार वेळ लागचो ना. त्या खातीर लोकांनी ह्या जिल्हा पंचायत बिईंग अ सेमीफायनल हांव रिक्वेस्ट करता की सगळ्या लोकांक, मतदारांक, की तांणी भरभरून मतां आमकां दिवची आनी मुखार बरें काम आमच्या कडच्यान करून दिवचें. त्या नंतर एक गोश्ट आसा जी आमचो जनरल सेक्रेटरी सांगतलो रिगार्डींग आमकां अशें आयकूया की बिचोले जो कोणी कॅन्डिडेट आसा कोणी तो दवरला आमचे राष्ट्रपती, आनी ताका MG पार्टीन सपोर्ट केला पूण नरेश सावळे सपोर्ट. MG पार्टीन ताका सपोर्ट करूं ना. कदाचित ते नरेश सावळाचें वैयक्तीक मत आसूंक शकता, पूण आमी MG तर्फे हांव जाहीर करता की MG ताका सपोर्ट करूं ना. आमी जवळ जवळ अख्खे गोंयभर MG तर्फे 17 कॅन्डिडेट दवरल्या. 17 तेकाच गोंयचे जनतेक, गोंयच्या मतदारांक भरघोस मतांनी निवडून दिवचे अशें हांव गोंयच्या मतदारांक विनंती करता. मोगो पक्षान ताका सपोर्ट करूं ना. मित्रांनो, वैयक्तीक मत आसतली. कोणीय कितें उलयता ताजेर लक्ष दवरतलें. मोगो पक्षाचें डिसिजन हे मोगो पक्षाची कार्यकारिणी घेता. हांव आनी इंडिव्हिज्युअल कोण घेना. पण कोणी कितें आनी जे 17 उमेदवार आमी उबे केले ताचे फाटल्यानूच आमी ठामपणे उबे आसा. आनी हाजे फुडें हे 17 आसा. फुडल्या हेका आमी जवळ जवळ 34 ते 40 मतदारसंघात जिल्ह्याचे उबे करतले आनी त्या खातीर आमची तयारी आसा. संगणात त्या नंतर आमची संगणात्मक निवडणूक आसा ती आमी बेगिनात घेवन घेतले. आतां तुमी कोणी कितें म्हणटा पळय तो नरेश सावंत तुमचो न्हू. मोगो पक्षाचें डिसिजन हे मोगो पक्षाची कार्यकारी समिती घेता. कार्यकारी समिती न घेतलेलें डिसिजन. सो हितून नरेश सावंत एंटी एक्टिविटीज करता दिसना. ना
at his एंटी एक्टिविटी अगेन्स्ट एमजी ना ना. इट इज नॉट एंटी एग्रेसिव्ह ताका दिसलें ताका सपोर्ट करपाचें ताचें कितें वैयक्तीक कारण आसतालें So तुमकां काय issue ना? तातूंत आमकां पडपाचें ना You all have just made हा. पार्टी विचारून आपण आम्ही त्याच म्हणटा अजून आमी स्पेशली आजच्या लोकमताचेर तें वाचिल्ल्या कारणान आमकां इंडिव्हिज्युअल मेळपाचो दीस प्रचार करूं शकना पूण कोणाच्याय घरा वचून तांकां रिक्वेस्ट करूं शकता की हें चल्लां तें सारकें ना म्हणून तें करपाक ते दिना न्हय आमचे थंयी लॉस जाता एका वटेन आमकां लॉस जाता एका वटेन बरें जाता पूण एका बरोबर जेन्ना तिनूय उमेदवार आमचे निवडून येता अशें कळ्ळें त्या बरोबर हें जाता आनी काल सुद्दां तुमच्या न्यूजपेपरांनी बातमी हाडल्या की सगळी कमिटी थंय पावली म्हणून आतां सर आनी एक विशय म्हणटा पळय तो टायम एंड अगेन देर बीन डिस्कशन एंड स्टेटमेंट सेईंग दॅट तुमकां पत्तो येवपाचो ऑफर आसा डेप्युटी सीएमाचो ऑफर आसा तुमी पत्ते जॉइन जर करतले ह्याका राजकारणांत अर्थ नासता नंबर एक एट दीस स्टेज 27 जावन तांचे कडेन आसा त्या शिवाय काही अपक्ष तांकां सपोर्ट करता आसतना हें तांच्या कितें मनांत येता ह्याचेर तुमी प्रश्न विचारपाक जाय पूण एक प्रश्न असो म्हाका जाता दिसता तुम्ही प्रश्न म्हाका विचारला तो प्रश्न ताका विचारपाक जाय की 27 जाण तुमचे कडेन आसून तुमी सुदिन ढवळीकारा विशीं कित्याक उलयना काय आनी उलयता ते उलयता हांव उलयता आतां उलयता तुमकां मान्य ते आसा उलयता पूण हांव उलयना परत सांगता आनी म्हाका तसली लाचारी करपाची आवश्यकता ना आज बसून आमी करूना मुख्यमंत्री पद म्हाका मेळटालें आमी घेवना हांवें सांगलें नाका 2 आनी 3 मनीस निवडून हाडून मुख्यमंत्री म्हणून बसून काम करूं शकना ह्या गोंयांत करूं शकना बरें काम करतलो हें जर चलयतलो लोकांनी आमकां 21 दिवचे म्हणून 2022चे निवडणुकेंत आमचे कडेन काम करून घेवचें आनी जें काम 1963 ते 1979 पर्यंत मगो पक्षान केल्लें तें काम हांव पार्टीच्या सगळ्या कमिटी मार्फत सांगता की आमी तें रिपीट करून दाखयता तें काम आमी तें रिपीट करून दाखयता कारण जी कितें हांगा चल्लां तें जर पळयत सर्वसामान्य मनीस खंयचे थंय म्हावत येता पूण जे कितें आनी बॉल्सांनी मल्ल्यान ती कोणाची हें हांवें सांगपाची गरज ना पूण आनी हें खंय तरी बंद करपाक जाय बंद जावपाक जाय आनी त्या खातीर मतदारांनी जागृतायेन काम करपाची आवश्यकता आसा आमी एट द मोस्ट रिक्वेस्ट करूं शकता इतली वर्सां प्रत्येक इलेक्शनात खडीचो विशय काडटाले पूण 10,000 नोकऱ्यांचो काडला ते शक्यता कितें पयलीं काडलो 1,000 नोकऱ्यो 2019 पर्यंत दिता म्हणून त्यानंतर 5,000 नोकऱ्यो काडल्यो मार्च पर्यंत दिता म्हणून लॉकडावन जालें आनी त्या नंतर आतां 10,000चे जॉब आयला हांव सरकारा कडेन मागता तुमी नोकऱ्यो दियात पूण जे कॉन्ट्रॅक्टाचेर डेली बेसिसाचेर काम करता जे आमचे रस्त्यार गृह पुलिसेंत गृहरक्षक म्हणून काम करतात तांकां 3-3 म्हयने पेमेंट ना तोच पेमेंट दिवचो सद्या तोच पेमेंट कॉन्ट्रॅक्टरांक पेमेंट नाशिल्ल्या कारणान कॉन्ट्रॅक्टरांचे सुपरवायझर इंजिनियर आनी स्टाफाक पेमेंट ना ते पेमेंट दिवचे हांव कॉन्ट्रॅक्टाचेर घेवचें परमनंट करचें म्हणना कारण ताका सुप्रीम कोर्टाचें डिसिजन आसा कॉन्ट्रॅक्टरा वयले जर इंटरव्यूज घेवना जाल्यार इंटरव्यू घेवनूच तांकां भितर करचें सो त्या हेचेर हांव कांय उलयना पूण जे लोकांक पेमेंट करपाक जाय सोसायटीच्या भुरग्यांक पेमेंट ना कितें हेच पेमेंट आनी वेळोवेळी जर केले आसत जाल्यार कितलेशेच बऱ्यो गोश्टी थोड्यो मुखार वतल्यो सर हे मोले मागीर ते तन्मार प्रोजेक्टाचे तुमचें कितें म्हणणें आसा पळय मोलेचो प्रोजेक्ट आसा तो टोटल इलेक्ट्रिसिटी घेतलेला कोलाक आमी ओपोज म्हणून आमच्या कमिटीन पयलीं सांगला वी आर अगेन्स्ट ऑफ कोल जो 1.5 मिलियन टन 1947 येतालो तो गोंयच्या खातीर येतालो तितलोच कोल आमकां पुरो आतां दोनूच आमकां फॅक्टरीक कोल लागता इट वील बी मॅक्झिमम 2.5 मिलियन टन आमकां तितलोच जो आमच्या गोंयांत आमकां कर्नाटका थर्मल प्रोजेक्ट जे चल्ल्या ताका जो कोल येता तो स्टॉप करा आमकां कोलूच नाका आमकां आमचें कांय ना आमच्यांनी तो MPD जो आसा तो प्रॉफिटाक हाडूं येता आनी कितल्योश्योच गोश्टी आमी त्या MPD वयल्यान करूं येता पूण आमी ते करना आनी कोल हाडपाक पळयता सागरमाला जो पयलो प्रोजेक्ट आशिल्लो तातूंत फक्त
बोटी येतल्यो म्हणून सांगिल्लें आमकां फॉरेन बोटी आनी त्या प्रमाणे तो प्रोजेक्ट आमी तयार केलो आनी 225 किलोमिटर रोड केले आतां ते 400 किलोमिटर आतां जेटी सांगता कोल थंय घेतले दीस इज रॉंग ते मागीर केला कारण तो MOU करता सॉरी तो जो ड्राफ्ट करता आसतना हांव आशिल्लो पूण आज तो ड्राफ्ट कोणी चेंज केलो हें पळोवपाची आवश्यकता आसा आनी भितरल्यान हें काम कोण करता तेंय पळोवपाचें आसा डबल रेल्वे ट्रॅक आमकां जाय वी आर नॉट अगेन्स्ट ऑफ डबल ट्रॅक आमी अगेन्स्ट ऑफ कोल आमकां कोल जाता पूण डबल ट्रॅक जर जालो आसत जे गंव हांगा बरे गंव 50 रुपयांनी पडटा ते 25 रुपयांनी गंव मेळटले कारण UPंतल्यान गंव येता UPक ते 15 रुपयांनी पडटा ट्रान्सपोर्टेशन चार्जीस फॉर एक्झाम्पल गुलबर्गा इज अ प्लेस वेर देर इज मॅक्झिमम फॅक्टरीज ऑफ सिमेंट थंयच्यान हाडपाक आमकां 120 पर बॅग आमकां खर्च जाता 120 रुपया पर बॅग आज 400 रुपया बॅग जी आसा तातूंतल्यान 120 काडले जाल्यार कितले उरले सादारण 280 आमकां बॅग पडटली आतां रेल्वेन जर त्यो बॅगो आयल्यो हार्डली 30 रुपयांनी बॅग रेल्वेंतल्यान वतली सो 280 प्लस 30 इट कम्स टू 210 310 आमकां बॅग हांगा पावतली आमी तें विचार करपाक जाय तशें पॅसेंजर आमच्या मद्रास हेवटेन वचपाक आमचे कडेन ट्रेनी ना आमकां एक तर अनगोडा फुडें स्टेशन आसा लोंडा थंयच्यान वचचें पडटा नाजाल्यार एक किंवा 2 ट्रेनी आसा डबल हें जाले शिवाय आमचो जो हो तांदूळ हें जें कर्नाटक आनी हांगच्यान येवपाचें UP किंवा हें तें येवंक शकना त्या खातीर आमकां तेची गरज आसा आतां तो कसो करप ताचेर हांवें फायली केला हांव आशिल्लो 2011 UPA गव्हर्मेंटान हें केल्लें NDA गव्हर्मेंटान हें केल्लें नाशिल्लें हांव तेंय सांगना आनी त्या फायलीचेर हांवें बरयल्लें आसा एक्विजिशन सगळें पयलीं करचें त्या नंतर जे मदीं जंक्शन येता ताचेर फ्लायओव्हर काडचे कोंकण रेल्वेचेर 6 आनी ह्याचेर 7 येता वेस्टर्न रेल्वे सावथ वेस्टर्न रेल्वे आसा तिचेर 7 येता हे सगळे पयशे तांचे कडच्यान घेवचे आनी काम करचें आनी इन्स्टॉलमेंटांनी तांकां पे करचें म्हणून म्हजो कमेंट आसता सर एकूच म्हणटा ताजेर कोणीच पळोवना आनी स्ट्रेट वे डबल ट्रॅक हांगा चालू केलो डबल ट्रॅकाचो एस्टिमेटेड कॉस्ट वॉज 2500 करोड तांचो कर्नाटकान ते घेतिल्ले आनी कर्नाटकान घेतल्या नंतर त्यो बघितलो ह्या मंत्र्याक कोणाकूच कांयच खबर ना ट्रान्सपोर्ट मिनिस्टराकूय खबर ना मुख्यमंत्र्याकूय खबर ना त्या खातीर तांचें वाचन ना पूण हें काम जें आसा तें NDAन काडून आशिल्लें UPA गव्हर्मेंटान सर हो एक विशय म्हणटा पळय तो जेन्ना तुमी म्हणटा इलेक्ट्रिसिटी जाय वो हे डबल ट्रॅकिंग जाय देर आर सो मेनी पीपल फॉर ओपोजींग इट आनी ते म्हणटा कितें हे दोनूय विशय कोलाकूच कनेक्टेड आसा ना कोल हो थंय येवपाचोच बंद केल्यार कोल कसो येतलो कोल जर MPTचोच येवपाचो बंद केलो कोल कसो येतलो म्हाका तेंच कळना हांव म्हणटा जंक्शन ऑफ द कोल इज MPT स्टॉप इट कमिंग इन MPT बरोबर काय तें करपाक कापासात मुख्यमंत्री आसपाक जाय सरकारान आसपाक जाय तुमकां दिसता त्या खातीर दिल्लीचे पक्षांचे सरकार आसपाक जायना लोकल पक्षांचे सरकार आसपाक जाय हांव हेंच उलयतां हांव हेंच सांगपाचो गोंयच्या लोकांक प्रयत्न करता आपूय दिल्ली ते कोण ते BJP दिल्ली आनी काँग्रेसूय दिल्ली जें कितें थंय ठरयता तें येवन आमी करता पूण तांकां सपोर्ट कोण करता लोकलूच करता न्हू ना सर लोकलूच न्हय लोकल करना ते पक्ष थंयच्यान चलता ना पूण तुमी सपोर्ट करता आमी मागीर तांकां करना गव्हर्मेंट आमी करना हांव सांगलें न्हय आमी करना म्हणून तुका हांवें पयलीं पासून सांगलां की आमकां कोल नाका कोलान आमचें कांय जावचें ना थर्मल प्रोजेक्ट जाय जाल्यार तांणी करचे खंय हांगा थर्मल प्रोजेक्टाक सगळ्याक पावर थर्मल प्रोजेक्ट जो आसता ताका कोल लागता आनी त्या हायड्रो प्रोजेक्टाक कोल लागना पावर थर्मल प्रोजेक्ट जो आसा ताका कोल लागता आनी तो कोल हांगा जाय खंय कर्नाटका जाय म्हणून ते कोल हाडटा हांव म्हणटा कितें की कर्नाटका कारवार किंवा ताचे फुडें खंय तरी हें करा वयल्यान ट्रान्सपोर्टेशनूय कमी पडटलें फॉरेस्टान झाडां इतलीं कातरता पळय तेजेर तुमचें कितें म्हणणें लोक ते हांवें डे वन सांगलां की एसेंब्लीक कॉल करा हांवें पत्र गव्हर्नराक बरयलां हांवें पत्र स्पिकराक बरयलां कॉपी हांवें मुख्यमंत्र्याक दिलां एसेंब्लीक कॉल करा हो प्रोजेक्ट दिवचे पयलीं कारण ह्या प्रोजेक्टांत इतली झाडां वता हें कोणूच सारकें सांगना
म्हणून सारकें सांगना आनी आमकां तें जाय आनी त्या खातीर आमकां एसेंब्ली जाय. आनी आतां सुद्दां म्हजो रिक्वेस्ट, हांव आजून दादागिरी केन्ना केल्ली ना, म्हणून रिक्वेस्ट करता गव्हर्नरा कडेन, स्पिकरा कडेन आनी आमच्या चीफ मिनिस्टरा की तांणी हातूंत लक्ष घालून येता त्या म्हयने भितर एसेंब्ली 5 दिसांची तरी कॉल करची. जर तुमी सनबर्ग बंद करता, नरकासूर सारक्यो स्पर्धा तयार करता, बाकीचे सगळे तुमी करता, 31 तारखेक सगळीं हॉटेलां तांणी ओपन दवरलेलीं आसा 31 डिसेंबराक, तर एसेंब्ली कित्याक करना हो म्हजो प्रश्न. आनी हो डे वन हांव प्रश्न करता आनी म्हाका पळय आन्सरूय मेळना ताचें ते बाबा एसेंब्ली कित्याक घेना. हें एटलिस्ट आतां बिफोर जानेवारी तांणी एसेंब्ली कॉल करची, कमीत कमी 5 दिसांचें सेशन ताणें तयार करचें आनी आमकां थंय आपोवचें. म्हणजे हे जे लोकांच्या मनात वेगवेगळे जे विशय आसा ते वतले. आनी लोकांक परत रिक्वेस्ट करता की ह्या फावटी मोगो पक्षाचेर विश्वास दवरा. मोगो पक्षाचे जे 17 उमेदवार उबे रावल्या तांकां भरपूर मतांनी निवडून हाडा. हे कोर बी जे कितें प्रॉब्लेम आसा पळय ते मुखार विधानसभेची निवडणूक जाता तेन्नाय आमकां मतदान करात. आमी हे सगळें बंद करून दाखयता. तुम्ही पोल बंद करचो म्हणटा आनी दुसरे वटेन एमपीटीचेच प्रायवेटायझेशन करपाचे प्रयत्न चालले. थंयच्या स्टाफाक एमपीटीचें प्रायवेटायझेशन करता ते ह्या सरकाराच्या हातांत ना, तें सेंट्रल गव्हर्नमेंट. पोल बंद करपाचें हें सरकार करूं प्रायवेट जाय कारण जाल्यार प्रश्न असो आसा पोल गोंयांत लागत ना आनी तो गोंयांत कित्याक हो प्रश्न आसा. सर फाल्यां आयज तुमी म्हणटा की लोकां कडेन तुमी सपोर्ट मागता तुमच्या कॅन्डिडेट्सांक लागून. म्हणजे लोकां कडच्यान तुमी सपोर्ट मागता कॅन्डिडेट्स इन दीस असेंब्ली. लोकांचे अशे विचार आसा की फाल्यां एमजीपी परती बीजेपीच्या बरोबर रावतली वा ना आनी आमी सगळे ताका निवडून हाडून बीजेपी बरोबर रावले. 21 जर आमकां निवडून आयले जाल्यार हो प्रश्नच ना. नाजाल्यार बीजेपीक तरी 21 दिया, काँग्रेसीक तरी 21 दिया. पूण ते मागीर 3 फावटी तांकां 21 दिल्यार तरी पडले. कित्याक हांव एकट्या तरी काम सारकें काम ना पूण मागीर 21 मेळना जाल्यार सो ऑप्शन ते मागीर 21 दिल्या न्हय. 1963 ते 1979 जे मोगो पक्षान काम केल्लें आसा लोकांक खबर आसा. यंग जनरेशनाक तरी खबर ना जाल्यार ते 60 वर्सांचे 65 वर्सांचे लोक आसा तांकां हे सगळें डिटेल खबर आसा ह्या पक्षान कितें काम केलां तें काम रिपीट करून दाखयता. ती आसता तांचे कडेन. पूण एमजीपीचे नाजाल्यार निवडूनच दिवचें न्हय. दिवचें जाल्यार त्या पक्षाचे 21 आमदार निवडून दिवचे. मागीर ती बीजेपी आसूं काँग्रेस आसूं एमजीपी. आनी लोकांनी आज सगळ्यांचें राज्य पळयल्या. 17 वर्सां आमी केल्लें राज्य पळयलां, 12 वर्सां काँग्रेसीन केल्लें राज्य पळयलां आनी हे 10 वर्सां केल्लें तें राज्य लोकांनी पळयलां. हायेस्ट राज्य आमी 17 वर्सां केलां आनी त्या राज्यांत कितें जाल्लें आसा हें सगळ्यांक खबर आसा. आनी त्या खातीर परत एकदां सगळ्यांनी विचार करपाची गरज आसा ती आमच्या लोकल पक्षाची. ह्या मातयेंतलो पक्ष एकूच उरला आनी तो म्हणजे एमजीपी. सर भायर अशी चर्चा आसा की तुमचे आनी काँग्रेस कितें अंडरस्टँडींग करचे इलेक्शन एट दीस स्टेज काँग्रेसीचे खंयच्याच ह्याचेर आमचे अंडरस्टँडींग एट दीस स्टेज ना. नंबर 1 जे कोण त्या भागांतले कॅन्डिडेट आसा किंवा त्या भागांतले आमचे वर्कर आसा ते आपली सुतोवपाची तांचे कडेन करतात. ताका आमी काय करूं शकना. जशें आज नरेश सावळान घोशीत केला ना एमजीपी जितान गेलो तर ताका विड्रॉ केला. जितान गेलो तो सपोर्ट घेवना ताका, विड्रॉ केला ताका. म्हणजे ताणें आमकां सपोर्ट केला कोणी आनी इन फ्युचर तो आमचे बरोबर. सो दॅट इज वेलकम. हे वेलकम ना न्ही तें ताणें केलो न्हय, कॉन्टिडेंटान केला. तो जिता म्हऱ्या येवन ताणें जिता बरोबर त्या बरोबर बीजेपी हारली न्हय. पण तुमचे फोंडा तालुका आणि पेडणे तुमचे कॅन्डिडेट आहात ते काँग्रेसीचे ना, काँग्रेसीचे आहात ते तुमचे ना, फक्त एक कुट्टीच खांडेपार. आमचे सगळ्या आमचे जे फोंडा मतदारसंघ आसा म्हाजे म्हायती प्रमाणे आमकां 100% रिजल्ट ह्या फावटी मेळटलो. आतां मया सारको आसा ना, मया आमचो कॅन्डिडेट आसा काँग्रेसचो आसा. काँग्रेसचो आसा. आमी 2 तालुक्यात म्हणटा मया दुसरो आमचो हांगा थंय पेडणे आमचे आमी 3च दवरल्या. चवथो दवरूं ना. हरमळ म्हणटा थंय आमी दवरूं ना. विड्रॉ केलो तुम्ही दवरलेलो
आणि चिंबल आसा विड्रॉल असताना विड्रॉ केलं चिंबल आसा चिंबल MG आसा काँग्रेसचो तो BJP आसा. आणि कोरगाव सपोर्ट केलं चिंबल आमचो निवडून येता सिंपल चिंबल निवडून येता लोक ताका बरे येता सिंबल सिटिंग आणि चिंबलाचो जो भुरगो तो यंग आसा मुखार ताका आमदारकीची तिकीट आमी दिवपाचो प्रयत्न करतले एटलीस्ट म्हजे मार्फत तरी आय डोंट नो वॉट कमिटी वील डिसायड बट इज अ गूड पर्सन तसो चिंबल आमचो उबो रावता सो लोकांनी ताजे फरक पडल्यार हांव चिंबल कॅन्डिडेट बरं